कशें गेले हाय फ्रेंड्स आज आंबे हाडले मडगांवसान 1 डझन आहाय मुसळाद आंबे ते आंब्याचे हांव मांगात कोत्तायज आनी ते कितें करून कोत्ते हांव तुमकां दाखयता पयलीं ते बरे धुवपा जाय धुवन ते सगळे मांस काडपा जाय हें हांव तुमकां दाखयता अशें करून बरें धुवपा जाय ते आनी मागीर पुसपा जाय हांव दाखयता धुवन जातरी सगळे आंबे धुयले तांकां पुशिता एक लुगोट घेवन अशें करून पुसूंक जाय तांकां अशें करून सगळें पुसून दवरता मातशें करून उदक बी पडों जायना तितून उदक बी पडलें जाल्यार मागीर तें उदक आयस जाता ताका लागून बरें धुवन पुसूंक जाय आतां तेका अशें करून पयलीं कातून कुलेरान सगळें मांस काडटा मांस काड सगळें एकठांय करपाचें आनी मागीर दाखयता कितें करप तें अशें करून सगळे आंब्याचे आतां काडटा आनी रेडी करता आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करता तें मुखार अशें सगळे आंब्याचे मांस काडले आतां हांव तें मिक्सरान घालता आनी तेचो हांव प्युरी करता मिक्सरान घालून तेजी प्युरी करता हें करपाक मांगात करपाक कुडके आहाय ते सामकें हें जावपाक जाय वांटून पेस्ट असो जावपाक जाय प्युरी करता मागीर तुमकां तें काडून तेजो पेस्ट करूया हेचो अशें करून हाडून हांवें तेजी प्युरी केली अशें करून प्युरी केली अशें करून तें सगळें वांटून घेता आनी मागीर तुमकां दाखयता आयदन घेयलां तें सामकें पुसून निवळ केलां सुकयलां तें बरें आयदनां घालूंक जाय कित्याक तें शिजोवपा जाय तें मांगात करपाक आनी आतां एक कढयेन घायला आनी आतां तें स्टार्ट करता मांगात करपाक अशें करून गॅसीचेर दवरून अशें करून हालोवपा जाय बरें करून तें दाट जावपा जाय शिजोवपा जाय तें बरें गॅस तुमगेली मिडियम अशी दवरपाची करपा ना जावपा पोंदाक
फास्ट दवर जाल्यार गॅसूय ते कोंदा लागतले देखून मिडियम दवरून ते चाळ मारपाचे चाळ मारीत रावपा जाय आतां तितून 1 कप ब्रावन शुगर घालता तुमकां जाय तसो शुगर घालाय तुमी व्हायट घालाय नाजाल्यार ब्रावन घालाय हांव 1 कप घालता आनी ते मागीर मिक्स करता कित्याक मँगो गोड आसताय सो चड साखर घायल्यारय बी बरें जायना पण थोड्या डायबिटीज आहा थोडे आसना थोडे स्वीट खावपा सोदताय थोडे लेस स्वीट खावपा सोदताय सो तुमी टेस्ट करून घाले आनी मागीर चोयाय कितू जाय ती हांवें ती मागीर हेज प्रमाणे हांवें थोडी घायल्या आमगे मातशें लेस स्वीट खाताय तेका लागून हांवें साखर घायन टेस्ट करून जाला कलर्स तेजो आनी जाय ते जावपा जाय ते चाळ मारीत रावपा जाय चाळ बंद केले जाल्यार सकयल लागत ते हितून थोडे लागतले सो तुमी चाळीत रावाय पासून मातशें दाट जात ते अशें करून दाट जायत वयता ते मागीर दाट जायन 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 सास सुको जाय ते आनी चाळ मारीत रावो जाय चाळ मारल्यार पोंदा लागना नाजाल्यार लागतले पोंदा लागतले दाट तेंचे मुगेन अशें करून जालां हितू हाफ जाल ते आनीकूय जावपा जाय उसळटा आनीकूय जावपा जाय आनी भरपूर जावपा जाय मागीर दाखयता तुमकां जे अशें करून जालें आनी जावपा जाय अजून जालो ना ते एकटू जालो आनीकूय जावपा जाय आनी टायम आहा तेका सारकी दाट जाली म्हणटकीर मागीर तुमकां आमकां दाखयता आंडे बोल्लोच हितू हाफ जाली ऑलमोस्ट मुगे आतां मांगात जावपा येयलें उणें 2 वर जालीं हांव तेका आतां शिजयला आनी चाळटा जावपा येयलें तें आनी मातशें वगतान जावतलें आनी एक अर्द वरान अशें जातलें लास्ट तेंचे मुगेले मँगो मांगात जाले आतां हांव काडटा आनी तुमकां दाखयता जेम ते अशें काडून दवरलेलें अशें करून खावपाचें जेम ब्रेडा लायन लायन ब्रेडा लायन ते खावपा मेळटा तुमी कुऱ्या आनी ब्रेडा अशें करून ब्रेडा लायन खाय पूण तुमगेलो टेस्ट गोड तो टेस्ट करून चोया कित्याक हांव गोड लेस घायला साखर ब्रावन शुगर लेस घायल्या आमी गोड खायनाय तेका लागून तुमी चॅक करे आनी गोडसाण घाले अशें करून मागीर ते तुमकां भुरग्यांक खावपा मेळटा अचय मगे जॅम लायलो ब्रेड आनी मगे चाव हांवें ब्रेडा लायन खाता तुमच्यान चपाती कोण चपाती लायन खावपा जाता आनी टेस्ट लागता थँक यू फ्रेंड्स सी यू नेक्स्ट टायम